तो अजय कोलकार म्हणटा पळय तो तुजो रिप्लाय पळय आनी तुका लोक आसता. Goa Day Today, your go-to for news across. मोगाचे भाव भयणानो, म्हजें नांव एंथनी. तुमी पळयलां म्हाज्या फाटल्यान आमची भाव भयणां हांगासर आयज जमलेलीं आसात. कारण फकत एकूच जें पळय कितें आमच्या गोंयांत घडलां तें आमी आयज क्लॅरिफिकेशन दिवपाक सगळे हांगासर हाजीर जाल्यात. सो मागता आमचो वडील विताल त्यागासाई हाजे लागीं 2 उतरां उलोवपाक. हांव विताल त्यागासाई. म्हाका गोंयांत कितें चलता तें पळोवन चड दूख भोगता. आमचे आरजीचें कितें चलता पळय तें पळोवन म्हाका दूख भोगता. आनीक हांव एक सांगूंक सोदतां सगल्या गोंयकार म्हज्या भावाक, आरजीचें कितेंय चलो पूण आमच्या विरेश बाबाक आमी सात आंध्रेचो लोक केन्नाच सोडची ना. तो आमचो सात आंध्रेचो हिरो. आनी तसोच हे सगळे आरजीचे मनीस पयले आमच्या एक्स एमएलए बोंडो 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 म्हणटाले आनी आतां आमच्या विरेश बाबाक हे गद्दार गड्डो म्हणटा. तुमी कितलेय म्हणाय आमी विरेशाक सात आंध्रेचो लोक केन्ना सोडची ना. तसोच आमचो गोंयचो लोक ताका सपोर्ट करून येवूच फावट ते एसएमएन धाडटले. हे इतलेय म्हजें सांगून हांव 2 उतरां म्हजी काबार कोत्ता, चड उलयना. आनी विरेश बाब तूं केन्नाच भिनाका. आमकोडे वोट ना जायत पूण गोंया म्हाज्या उतराक 60-70 वोट आहा. विरेश बाब तूं भिवपाची गरज ना. आतां म्हाज्या फाटल्यान 2 उतरां सीओ कितें सांगता तें आयकात तुमी. सगल्यांक देव बरो दीस हांव दिता. जे भाशेन विचारान उलयलां हांव आतां मातसो थोडीं वर्सां फाटीं घेता. कित्याक आमकांय जे भाशेन एंटेडीन सांगलां क्लॅरिफिकेशन दिवपाक जाय. आनी जेन्ना क्लॅरिफिकेशन दिता केन्नाच एक सायड पळोवन केन्नाच उलयना, दोनूय सायडी क्वेश्चन पळोवंक जाय. सो तुमी जाणा आसतले हे आमचे भुरगे जेन्ना मुखार सरलेले एक NGO म्हणून ते मुखार सरलेले आनी सोशल मिडियार ते येयले आनी सोशल मिडियार तेणी आख्या गोंयाभर लोकांक जाबायले की गोंया आमचे सारवार करया. ही मेसेज तेंची परदेसांनी पावले आनी आमचे सगळे भुरगे हिंगा सात आंध्रेचे भुरगे ना पूण जायते वाटावयले भुरगे वावुरले की ह्या नव्या भुरग्यांक वयर काडपाक. वयर काडले आनी तांकां एक उर्बा मेवली आनी गोंयांत एक रेव्होल्युशनरी गोवन पार्टी म्हणून रजिस्टर जाली. रजिस्टर जालें तेन्ना आमी सगळे खुशेन भरले कारण हे गोंयची निजाची पार्टी गोंयांत उत्पन्न जाली म्हणून. उपरांत सगळे मनोज परब ही पार्टी झुजपी वावुरपी सगळ्यांक मुखार हाडपी ताका विसरूंक जायना. ताणें हान मारून सगळ्या भुरग्यांक घेवन ही पार्टी घडली आनी जायते तेणें लिडर केले. उपरांत 39 हे आमचे इलेक्शनाक बसलेले तितूंतले फकत एकलोच MLA सात आंध्रेचो MLA निवडून आयलो. आनी हे निवडून येयलो म्हणसर हांव सात आंध्रेचो म्हणून म्हाकाय चड खुशी भोगली आनी तशें आख्या गोंयकारांक खुशालकाय भोगली की आमचो सात आंध्रेचो MLA एसेंब्लीन भितर पावता म्हणून. 8% तेणी वोट शेअर काडलो आनी एक चडांतल्यान चडान खुशेची खबर जाली. ही आख्या संवसारभर तांकां लोक भिलो कित्याक तेणी पयशे आनी कांय नासतना हो 8% प्लस तेणी वोट शेअर काडलो. उपरांत तुमी जाणा आसतले जे भाशेन 39A प्रोटेस्ट गोंयांत जालो पूण हो जावच्या पयलीं तो UK येयलोलो. UK तो जानेवारीन ह्याच वर्सा येयलोलो आनी तुमी जाणा ताका UKन कशी ग्रँड एंट्री ताका लोकांनी दिलेली पळय ती, कसो ताका लोकांनी वेलकम केलोलो. आनी जेन्ना तो UKन पावलो तेन्ना कोनर आमची मिटींग जाताली तेन्ना ताका सगळ्या लोकांनी येवन ताका इतलो मोग दिलो की तो मोग फकत तेणेच आपल्याचें परफॉर्मन्स दिवन आनी खालती जावन तेणें मोग तो जिखून घेतलो. इंग्लंडाकूय न्हय ताका स्कॉटलंडाकूय आपयलो आनी स्कॉटलंडाच्या लोकांनी ताका आपलो मोग दिलो. हे फकत तेणें आपल्याचे बऱ्या कामान एक नॉन करप्ट MLA म्हणून केलेलें आसा पयशांनी करून. उपरांत जालें म्हणटा पळय तें हांव जेन्ना गोंय गेलो तेन्ना एप्रिलान तेन्ना आमकां कळोन येयलें की RG पार्टी मध्ये एक भितरल्यान कसलोय जाल्यार एक अजेंडा चलता म्हणून वो कितें जाल्यार केस्तांवां चलता म्हणून. पूण जेन्ना हांवें विरेशाक विचारलें तेन्ना विरेश म्हणूंक लागलो ना सगळें सारकें जातलें. तो एक खालती मनीस ताका केन्नाच नाका दुसऱ्याक हर्ट करपाक वा दुसऱ्याक दुखोवपाक. तो म्हाका म्हणूंक लागलो सीओ तूं कांयच भिनाका सगळें सारकें जातलें. हांवें म्हणलें ओके कित्याक म्हाकाय आमची जेन्ना कमिटी आसली आतां ना सगळी कमिटी डिजॉल्व जाल्ली आसा तांकांय भुरग्यांक सांगलें भुरगे सगळे खुशाल जाले की सगळें बरे भाशेन जातलें.
उपरांत तुम्ही जाणा सोशल मिडियाचेर एकामेकाक तोंड करूंक लागले तेन्ना आमकां कळलें की हें हाती भायर गेलेलें आसा आनी आमी परदेसांत आसतना आमच्यान कांय करूंक जायना फकत एकामेकां फोनार उलोवन आमी हे दीस काडटाले जेन्ना मनोज प्रेस कॉन्फरन्स काडली आनी तेणें म्हणलें की विरेश 2 वर्सां जालीं हूंय असोच आमकां सोतायतालो कोणाचेंच आयकोन नाहलो आनी सगळें तेणें भायर काडलें सो म्हाका प्रश्न पडलो की 4 वर्सां तुमी रावले ह्याच वर्सा तुमी हें कित्याक सांगपाक रावले काय म्हणून हो इलेक्शन इयर आनी ह्या इलेक्शना इयराक तुमी अशें करप हें आमकां जाल्यार सारकें दिसूंक ना कित्याक जितले कोणे तो तुमच्या फॅमिलीन सगळ्यांक केस्तांव आसताच पूण एकठांय एंड ऑफ द डे जाता आनी सगळीं केस्तां काबार करता हें पॉलिटिक्सान एकामेकां वयर सकयल आसताच पूण तुमी तें भुरगेपणां करून सोशल मिडियार हाडले आनी सोशल मिडियार तुमी काबार केले उपरांत जालें आमचें मनोज सकाळी येयलो आपूण रिजायन तो सांगलो आनी CEC बॉडी जी तुमची आहा ते तुमी म्हणटाय रिजिग्नेशन तेजें आमचें एक्सेप्ट केलें हितून विरेशाचें कितेंच ना कित्याक तुवें पयची CEC बॉडीन ही रेजिग्नेशन एक्सेप्ट केलें आमकां दिसलें तेणें आपल्याच्या गूड विलाक लागून ताका आपल्याचें रेजिग्नेशन दिलें आनी सगळ्यांनी तें एक्सेप्ट केलें कोणाकूय रायट आसा पॉलिटिक्सान येवपाक आनी पॉलिटिक्सान वचपाक तो गेलो म्हणून पार्टी बंद पडोवंक जायना आनी ही तेजीच उतरां मनोजाचीच आपूण गेलो म्हणून पार्टी बंद पडोवंक जायना आपल्याक जायते लिडर तयार केल्ले आसा आनी ते लिडर मुखावयले हे जोत फुडें वतले म्हणून सो उपरांत जालें तो विश्वेश म्हणटा पळय तो तेणें कसली एलिगेशनां घाल्ली हांव तो मागीर आमचो एंडेण पळयतलो उपरांत जालें आमचें एलिगेशनां की ते कोणें इतले दुडू येयले हिंगा पयशे येयले थिंगा पयशे येयले म्हाज्यान खात्री सांगूंक जाता हांव RGPचो प्रेसिडेंट हिंगा स्विडनाक 4 वर्सां जालीं विरेशान मागोणें जावं कोणाचें कमिटी मेंबरा कोणें आयज पासून केन्नाच 1 पावंड वो पेनी पासून आयज पासून तेणें मागोवंक ना वयल्यान तो आमकोणें विचारतालो आमी कितें केलें बरें काय म्हणून सांतांद्रेन गोंया पासून पयशांचें मात तेणें आयज पासून केन्ना विचारूं ना वय आमी फायनान्शियली सपोर्ट केला कित्याक आमकां जाय आसलें गोंय सरवार जालें आतां कितें जालेलें आसा एलिगेशनां की तो बरो न्हू तो वायट तेणें अशें केलां तेणें चोरलां तेणें पार्टीची गद्दारपण केलां जायतीं एलिगेशन येता पूण हें कित्याक येता कारण तुमची ट्रान्सपरंट ना आतां तुमी म्हणटा मनोजाक परतून हाडया जोरी तर तुमी बरे लिडर जोरी तर तुमच्यान बरें लिडरशीप जाता कित्याक तुमी चडशे कॅन्डिडेटूच आसाय जाल्यार तुमकोणें कित्याक लिडर क्रिएट जायना कित्याक तुमकां जावो मनोज जो मनीस गेलोलो परतून येवपाक हेजेर पळोवंक येता की तुमचें कितेंय जाल्यार हिडन अजेंडा आसा जो भुरगो विरेश यंगेस्ट MLA गोंयचे पासून झुजता आख्खी असेंब्ली हालयता ताका सगळे रेस्पेद आनी मान दिता फकत तेज्या ल्हान उतरांक लागून तुमची उतरां पळया ताका कशीं येता पळय ती सोशल मिडियार आनी तेजी उतरां पळया तुमकां रिप्लाय कशीं येता पळय ती एक मोगाचो रिप्लाय एक खालती कायचो रिप्लाय कारण तेचे मायन पायन ताका रेस्पेद मान दिवन वाडयला आनी तुजी तो अजय कोलकार म्हणटा पळय तो तुजो रिप्लाय पळय आनी तुका लोक आसता कित्याक तुका 25 जावं ना आनी तूं MLA पासून जालो जाल्यार म्हाका दिसता तूं सांताक्रूज जिखून सोडटलो आसलो कित्याक तुकोणें ही CEC बॉडी जावं तुकोणें एक सांबाळना आनी एक MLA सांबाळना तुमी त्याच MLA टर्मिनेशन लेटर धाडटाय हेजेर कोण येता की तुमकां हो गोलमाल केलेलो आसा आनी हांव इतलेंच म्हणून काबार करतां आमी विरेशाक आदी सपोर्ट करताले आतां सपोर्ट करता आनी फुडलेय पावल ताका जे भाशेन आमच्या वितालान सांगलां सपोर्ट करता तेज्या सगळे डिसिजनाक आमी सपोर्ट करता आनी तुमकां हें सगळें आमी आयकलें मुखार तुमी फेल करता कारण तुमी फकत हिडन अजेंडा घेवन आसा विच इज हेल्पिंग BJP नॉट गोवन्स हांव मागता एंटेनीन हेजेर उलोवचें देव बरें करूं शिव तशेंच देव बरें करूं म्हणटा वितालाक तेणें आपणाची भावना आहा कागजान सावन आहली ती आपणाची मांडली म्हणून सांगचें म्हणल्यार कितें आहा पळय तितलें आमचो CEOन तुमकां ऑलरेडी सांगलेलें आहा फकत हांव इतलेंच सांगूंक सोदतां जेन्ना विश्वेशान आमच्या MLAचेर सांतांद्रेच्या विरेश बोरकाराचेर एलिगेशन घालें की तेणें व्हडलो बंगलो बांदला इनलिगल बंगलो बांदला मिडियाक तेणें चॅलेंज केली तुमी वचा आनी सोदून काडा म्हणून हांव फॉरेन्स प्रुडंट मिडियाक वालोर दितां की तेणी वचोन तेणी स्वत कितें तें सोदून काडून तेजे तोंडार मारलें आनी आयज तेज्यान तें सोसूंक जायना जावन डायजेस्ट जायना जावन आयज तेणें रिजाग्नेशन आपणाचें दिलें तशेंच हांव अजय कोलकराकूय सांगता जो पळय तुवें स्टेटमेंट कितें काडला आमी हेजेर सगळे गोंयकार भाव भयणां हिंगा एकठांय जाल्यार ती ताजेर निशेध कोत्ता कारण तूं म्हणटा आपूण जाय तो शिकला जें पळय आपूण शिकला तूं म्हणटा तें हांव म्हणना तूं म्हणटा तितलो विरेश मुतोवन आसतलो म्हणटा
पयले सुवातेर जोरी तर तूं शिकला जाल्यार ही तुजी उतरां जी तूं काडटा ती तुका सोबना. पयले तशेंच हांव तुमकां आनी एक सांगूंक सोदतां, ताका गरज आसा विरेश बोरकाराक वचोन कशें उलोवपाक जाय, लोकां मदें कशें उलोवंक जाय, मिडिया कडेन कशें उलोवपाक जाय, ताका विरेशा कडच्यान वचोन ट्युशन घेवपाची गरज आसा. आनी जेन्ना तूं ट्युशन घेवपाक विरेशा कडेन जेन्ना वयतलो, हांव तुका एक रिक्वेस्ट करतां, तुमच्या चिंबला गांवांत जायतीं दोंगराचेर थिंगा जायते भाशेची वखदां आसात. ल्हान भुरग्यांक जेन्ना पळय उतरां सुटना न्हू तेन्ना ते अयकोंड म्हण आसतालें, जिबलेक घांसपाचें. तें पयले सद्याक तूं तुजे जिबलेक घांस, तुजी जिबली नितळ कर, उतरां सारकी सुटावी कर आनी तेज्या उपरांत विरेशा फुड्यान वच आनी विरेशाक ट्युशन घे, आपूण कसो उलोवपाक जाय पळय तें. आनी एक तुका हांव अजय कोलकार सांगता, तुवें आमच्या MLAक गड्डो म्हणलो, तुवें आमच्या MLAक कावडो म्हणलो, आपूण ताका सगळें बरोवन दितालो, आपूण ताका एसेंब्लीन उलोवंक शिकयतालो म्हणून. म्हाका दिसता तूं पयले सुवातेर एक पंच म्हणून, तुका सीओन सांगला ते भाशेन एक पंच म्हणून तूं निवडून यो आनी तुज्याच वाड्यार तुजो वाडो पयलो सांबाळ आनी उपरांत एसेंब्लीक बस आनी गोंय सांबाळपाक वच. कित्याक जी पळय तूं उतरां, तुजी पोजडी उतरां तुज्या तोंडांतल्यान येता ती म्हाका दिसना हें तूं हुंयसान क्वॉलिफिकेशन हाडलां पळय तें. आनी आमच्या MLAक तूं हे भाशेन उतरां उलोवपाक तुका कसलोच अधिकार ना. आनी हांव सांगता तुका कित्याक लागून अधिकार ना तो, कित्याक तुवें ताका तुजें वोट करून तुवें ताका निवडून हाडूंक ना. हांव खरेंच काळजांतल्यान साल्यूट करता आमच्या सात आंध्रेच्या वोटरांक. तेणी एक विरेशाचेर भावार्थ धरून ताका निवडून हाडलो आनी विरेशान आपणाची रिस्पॉन्सिबिलिटी सगळी तेणें पाडून दाखयली. आपणाचो जीव रिस्कार घालून 39A हें तेणें स्क्रॅप करून गेलें. आपूण हंगर स्ट्रायकार वचोन टील डेथ आयज पासून एकल्याय MLA घडोवं ना तशें करपाक. म्हाका दिसता हें तर तूं तुकोड्यान जावचें ना, पूण तूं सपनां पासून चिंतनाका आपूण हे भाशेन करतलो म्हणून. सो मागता तुजे लागीं, तशेंच आमची डिसिप्लिनरी कमिटी आहा तेंकडेनूय हांव हात जोडून उपकार करतां, एका हाडून एका तुमी सस्पेंड करचो, एका तुमी टर्मिनेट करचो. कित्याक हेज्या हलो किडो एक किडो हे भाशेन उत्पन्न जायत जाल्यार RG उरल्या पळय ती पाड पडटली. सो मागता हेजेर जाता तसलें स्ट्रीक्ट एक्शन घेवचें आनी आमी विरेशाचे बाराबर सदांच आसा, कालूय आहले, आयजूय आहा आनी हेज्याय फुडें आसतले. सो हीच तुमकां दोन उतरां सांगून काळजाचे कोला एकसान सगळ्यांच्या नांवान देव बरें करूं म्हणटा. देव बरें करूं.